बॅक टू अवर चॅनल. कशे आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे आसतली. आणि आयज म्हादेवालो फर्स्ट दीस स्कुलाचो. बाब रेडी जावन बॅग वत्ताय पळय. काय बोरचलो घाल मगो. धांवनाका थिंगा ते स्कूल. कळपा ना तांकां तशें म्हणल्यार सुद्दां. ओके. ऑल द बेस्ट फॉर न्यू एकाडेमिक इयर. बाय बाय. सो आतां हांव ना मातशी मागीर हुल्ल्या सारकी करता. आनी इतली गरमी जाता शी शी शी. हांव ऑलरेडी एक पाट न्हांवला. आतां म्हाका ना सगळें आयदन बी सारक करून परत एक पाट न्हांवपा पडटलें. नाजाल्यार अपा जावपा तुमकां दाखयता मात सुद्दां वारें येना पळय. एक झाडां पान सुद्दां आसना. आनी हिंगा ना काळोख जाला सारको. कितल्या वेळार पावस येता आनी आयज पावस पडल्या पुरो म्हाका बॅड बीन सारक करपा जाय. आनी हे पळय हे कपडे कशे उडोवन दवरल्या ते बी सारक करपा जाय. ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. A few moments later. ट्रॉलीतले ना सगळे हांवें कपडे खाली केले. हे म्हादेवा केन्ना घालपाक कपडे तुमकां आसा ते ट्रॉली काडून वयर दवरपा जाय. आनी पळय तेगे शर्टींग लायन दवरला हांवें ना. हे मातशें क्लीन करपा उरल्या. आनी हितून भितर सगळे कपडे सारक करून दवरले. ओके. आनी कपडे सारक करून दवरून आतां किचनाक गेल्लें. आनी किचनाक कितें पळय खबर आहा. हे शीत करपा दवरला हांवें. हिंगा मोय आसाय. हे पळय दिसता हे पळय मोय. हांवें अजून किचनाक सारकी कांयच केलें ना. आनी मोय खंय जाली त्योच म्हाका समजना. एक पाटी मोय लागले न्हू किचनाक तुमकां खबर आहा. सगळे फावट मोय लागतले. आतां म्हाका समजना कितें करूं तेंकां तें. फर्स्ट डिफिकल्टी येयली म्हाका आतां. मोयाक कशें धांवोवपाक हांव ताका चॉक लावपा पडटलो. नाजाल्यार कितें ना कितें जुगाड करपा पडटलो मोया धांवोवपाक. नाजाल्यार न्हू हांवें हिंग कितें दवरलें न्हू जाल्यार त्यो रोखड्या येतल्यो मोयो. आनी तुमचे कडेन कितें जुगाड आसा ना मोया धांवोवपाचो जाल्यार प्लीज कमेंट सेक्शनार सांगात. हांव ते यूज करतलें. ओके. उदक खतखत मारला शिता तांदूळ घालता. सो गायस आतां 2 जालीं दनपारचे. आनी म्हादेव अजून स्कुलांतल्यान येयलो ना. अशें तो पावता 1:30 स्कूल सुट्टालें. पळय येयल्यानंतर विचारलें ताका कित्या लेट जालो तो. ओके. तसो हांव मागीर मातशें ना एडिटींग करता. थोडोसो उरला विडियो एडीट करपाचो. लेट जालो मग तुका. टायमिंग चेंज जाला. न्यू एड्युकेशन पॉलिसी 2020 नेट. तेच खातीर लेट जालो. ते कितें जालें. ओके. तर मग आतां नुस्तें फ्राय करपा पडटलें आनी तुमकां मागीर मेळटा. Much later. सो गायस जेवले नंतर ना हांव न्हिदलेलें आनी म्हादेव बी न्हिदलेलो. आनी हांव उठलें आतां टायम ना 5 जाला. ओके. आनी म्हादेव ना तोंड करून न्हिदलो आसा. ओके. आतां हांव ना आतां चड त्रास करना. जस्ट हांवें वचून तोंडां उदक घालया. पळोवया तो कसो रिएक्ट करता पेलो. मरना तेरे को डर नहीं लगता? अरे ना लिंबू घालपा लागलो. बेश्टी उदक घातलें पयलें. सो गायस आतां 11 जाले. आतां न्हिदपा तयार करता. आयज ना तितली गरमी ना. काल खूब जाताली. आतां मातशें थंड दिसता. आनी थंड कित्याक दिसता खबर आहा. सांजचे ना मातसो काळो जाल्लो पावस येवपाक. पूण पावस येयना. आय होप आयज रात तरी पावस येवं द्या. नाल्यार
सकाळफुडलो दिसा खूब गरमी येता, खूब गरमी येता. हो, जी बी टिचर्स आयज स्कुलाक गेल्ली आनी जी बी स्टुडंट्स आयज स्कुलान नाल्यार हायर सेकंडरी गेल्ली तेंची फर्स्ट दीस बरो गेलो आसतलो. आनी कॉलेज कित्याक म्हळ्यार कॉलेज स्टार्ट जाली 21 जून. ओके, सो आयचो व्हिडिओ हांव हिंगा एंड करता. एक एक्सायटींग व्हिडिओ येतलो तुमचे खातीर. ओके, सो तेजे खातीर चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी व्हिडिओक लायक करा. ओके, बाय.